बिकॉज ऑफ द म्हणजे बाकीचे आनी कितें कारण आसा हे दोनूय जे आसा पळय काय टॅक्निकल कितें प्रॉब्लेम आशिल्लो कारण लँडस्लायड जाता आसतना पळयत आसत जाल्यार 30 मिटर भायल्यान हेज्या भायली लँड म्हणजे हायेस्ट पीक लेवला वयली लँड जी आसा पळय ती स्लायड जाल्या बरेचशे फावटी ज्यो रिटेनिंग वॉलान ते गुणे पडलेले ते तेंच्यांनी थोडे स्ट्रेंथनूय करून दवरले ती कित्याक जालें हे फायंड आउट जाल्या उपरांत त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर जी कितें एक्शन घेवपाक जाय ती ताज्या उपरांत आनी खंयचे अशे जागा आसा जे तुमी आतांच पळोवन बीन दवरतले इन्स्पेक्शन करून दवरतले अशें जावपाक जायना कन्सर्न ज्या जाग्याचेर अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स जाता तेजी प्रिकॉशन्स जी आसा पळय ते आमी घेता कारण पावस खूब मोठ्या प्रमाणात एकदम पडल्या कारणान माती तशी पळोवंक जाल्यार ठिसूळ आसा आमी पळयता की कोंकण रेल्वेच्या बोगद्यात पयले फावटी म्हणजे ऑलमोस्ट 20-25 वर्सां उपरांत उदक भरलेलें किंवा बारीक बारीक माती पडलेली बी आमकां दिसून आयला कारण म्हणजे एकदम पावस चड जायत आसत जाल्यार अशा पद्दतीचे इन्सिडंट हे जाता तेजी प्रिकॉशन्स कितें घेवपाक जाय ती हेज्या फुडें आमी घेता दोतोर आनी एक इन्सिडंट घडला आता ही जी कामां जाता तेन्ना PWDची जो लोकल पीड तेन्ना त्यांनी पळोवणी बी केल्ली कामां कंटिन्यूस करतात न्ही रे अशें कशें आनी बोर्ड लायल्लो लोकल्सांक वचपाक मेळना होय केन्ना रे आयज लायल्लो खंयसर लायला